जेजून तांकां म्हणलें, हांव जिविताचो उंडो, म्हजेशी येता ताका भूक लागची ना आनी म्हजेर विस्वास दवरता ताका कधीच तान लागचें ना. पूण हांवें तुमकां अशें सांगलां, तुमी म्हाका देखला तरी म्हजेर तुमी विस्वास दवरिनात. म्हजो बाप म्हाका दिता ती सगळीं म्हजेशी येतलीं आनी म्हजेशी येता तांकां हांव परो घालचो ना. म्हजी खुशी करच्याक न्हय, पूण म्हाका पाठयला ताची खुशी करच्याक हांव स्वर्गार थावन देंवला. आनी जाणें म्हाका पाठयला त्या म्हज्या बापाची खुशी ही, जी सगळीं बापान म्हाका दिल्यात तांचे मदल्या कोणाकूच हांवें इबाडचो न्हय, पूण निमाण्या दिसा तांकां सगल्यांक हांवें नव्यान जिवंत करची. हीच म्हज्या बापाची खुशी. जी कोण पुताक पळयतात आनी ताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सगल्यांक सासणाचें जिवीत मेळटलें आनी निमाण्या दिसा हांव तांकां नव्यान जिवंत करतलो. वय बाबड्यानो, जिविताचो उंडो दर एका मिसाचे भेटेन आमकां फावो जाता, जो आमकां सासणाचें जिवीत दिता. जो कोण ताचेर विस्वास ठेवता ताका सासणाचें जिवीत मेळटा. आनी ते पासत बाबड्यानो, बोगोर मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक जेजूक आमच्या काळजान शेवून आमी आमचो विस्वास जेजूचेर वाडोवया. कोणूच विबाळलेलीं ताका नाका, सगळीं स्वर्गार आयलेलीं ताका जाय. आनी स्वर्गार तर आमी वेतलीं जाल्यार हो जिविताचो उंडो ताचे फाटल्यान आमी वचुया. जेजूक आमच्या काळजान घेवया. ह्या संवसाराच्या उंड्या फाटल्यान वचून आमी फटवतले.